दिसपट्टी तोलायकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 7 तारीख 2024. आडको मार्कू अवेस्वर 10 आनी वोड 40 आनी 8. सोबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनीक ओगो राव म्हूण सांगलें. बार्तोमेव ताका पळय आपल्याची दिश्ट पोत्तून जाय आसलेली आनीक तो मुखार वयतालो, पूण लोकांक ताजे पळय ते परिस्थितीचे पडोवन गेल्ले ना, ताका आदारूय करिनासलेले. पूण वयल्यान ताका पळय ते शिडकायतात, तूं ताका उलो मारना काय, उगी राव म्हणटात. आनी आयज पासून अशीं मनशां आसात पळय जीं तुका आडायतलीं सोमयांक उलो मारूंक ओ ताकोणें मागणें करूंक. थोडीं जाणां ती तांच्याच फामिलीची घरचीं आसत जी एक आडको कशी तेंच्या जिवितान येतली. जेन्ना इस्रायलाची पोरजां पळय इजिप्टांतल्यान भायर सरोन काना देसान वचोंक पळय भायर सरपाचे सुरवात करता पळय तेन्ना फारो पळय तो आडको जालो. पूण इस्रायली लोकान ती आडको ते शेळयेच्या रोगतान ती मोडली. दुसरें, तांबडो दर्या तांच्या मुखार एक व्हडली आडको कशी आयली आनीक ती आडको पासून मोडली जेन्ना मोजेसान आपल्याच्या हातान पळय जो दांडो आसलो पळय तो उबारलो आनीक तो तांबडो दर्या तोशी जालो. तिसरी पळय जॉर्दन नदी, ती एक व्हडती आडको आसलेली आनीक पूण मागीर जेन्ना पळय याजनिकांनी पळय ते तांचे पांय दवरले आनीक तोंबू आनीक आर्क पेटींची सांगात आसली पळय ते जॉर्दन नदीक थिंगासोर तांचे पांय तेंकताच ते जॉर्दन नदी थिंगासोर दोशी जाता. जोशुआ अवेस्पर 3 वोड 13 आमी पळयता. तेजे उपरांत आमी जेरिकेचे पळय ते ओडत्यो ओंट्यो पळय त्यो आडको जावन आसल्यो पळय कानान देसान भितर सरपाक. पूण जेन्ना इस्रायलाचे लोक आर्गां दीत आनीक वाखाणी दीत आसले पळय तेन्ना जेरिकोचे ते व्हडल्यो पळय ओंट्यो पसून ज्यो आडको आसल्यो पळय त्यो मोडोन पडल्यो. आनीक जायत्यो अश्यो पळय आडक्यो आसत. पूण तुमच्या जिवितान कसल्यो आडक्यो आसात पळय तुमच्या आत्मीक जिवितान तुमकां मुखार सरूंक दिनात. थोड्यांक जाय तांचे पळय परिस्थिती जी आसा पळय ती तांचे रिणान ते आसत, ओ घोडेक थोड्यांचे खोटे पळय तेंची चाळ आसात, ओ वायट मनशांनी कितें केलां जायत. सर्वेस्पर जो आसा पळय ते सगल्यो आडको मोडटा. मायका 2 आनी 13. आनी सर्वेस्पर जो आसा पळय ज्यो सगल्यो उंचल्यो सुवाती पळय त्यो सकला हाडटा. इजायास पुस्तक अवेस्पर 40 वोड 4. आनी तो तुज्या मुखार वयता, वांकडे जे रस्ते आसा पळय ते नीट कोत्ता. इजायास पुस्तक अवेस्पर 40 आनीक 5 आनीक वोड 2. आनीक उंच पळय दोंगर आसात पळय ते आनीक व्हडत्यो सुवाती आसात पळय त्यो सकला देंवन तो एक वाट कोत्ता तितूंतल्यान. आनीक आमी तें पळयता आयजाया 40 आनीक 9 वोड 11. प्रॉफेट मिका पासून ताणें एक बरें नांव दिल्लें आसा सोमयांक, जो पळय आडको मोडटा पळय तो. आनीक त्याच भाशेन जॉबान अशें म्हटलें, जॉब 40 आनीक 2 आनीक वोड 2. तूं सोर पदवेदार म्हूण हांव जाणो, तूं येवजिताय तितलेंय तूं करूंक शकताय. बार्तोमेव तो कुड्डो जावन आसलेलो आनी जेन्ना पळय ताणें जेजूक उलो मारलो, सोम्या जेजू क्रिस्ताक आपल्याक पळोवंक जाय म्हणून, लोकांनी ताका ओगी राव म्हणून ताका शिडकायलो. त्याच भाशेन थोड्या आवय बापायनी आपल्याच्या भुरग्यांक जेजूशी ते लागीं वताले आनीक शिशूय तांकां शिडकायताले आनीक तांकां जेजून मागीर थिंगासोर अशें म्हटलें, माथ्यू अवेस्पर 19 वोड 14. जेजून सांगलें, भुरग्यांक म्हजे सोंसी येवंक दियात आनी तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गीचें राज असल्यांचेंच. निराशी जायनाकात पळय जेन्ना तुका लोक आडायता. तूं निराशी जायनाकाय जेन्ना पळय कोश्ट आनीक त्रास तुज्या जिवितान येता. निराशी जायनाकाय. जे सगळे व्हडते पळय दोंगर तुज्या मुखार आसा पळय तूं ताचेर वयर जैत घेतलोय. जेन्ना हे संवसाराचो लोक पळय तुजे आडको हाडटा, उगडास दवर, देव सोर पदवेदार आनी सगल्यो आडको तो मोडटा. देवाच्या भुरग्यानो,
तुजो देव सोर पदवेदार ह्या संवसाराखीन तसो व्हरतो जावन आसा. नियाळ कोर. दुसरे तिमोथी बरयल्ली चीट 3:12. जेजू क्रिस्ता सोवें भोक्तीपोणान जिवंक सोदतात ती सगळीं धुमाळो सोंसतलींच. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 72, 73. सांजचें वाचप रोमकारांक बरयल्ली चीट 9, 1-15. सरस्वराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.